सुटकेचें पुस्तक 29वो आवेसूर. आरोणाची आनी ताच्या पुतांची संस्कारणी. तयारी. म्हजे यादनीक कशें तांकां संस्कारूंक तुवें ही रीत सांबाळूंक जाय. एक पाडकुलो आनी 2 खोत नासलोले मेंढरे घे. तशेंच खोमीर घालिनासतना थोडे उंडे बाज, थोडे खोमीर नासलोले उंडे तेलान मिसळून कोर आनी तेल लावन बऱ्या त्या गंवाच्या पिठाच्यो पातळ बिस्कुटी कोर. ह्यो वस्तू एका पांटल्यान घाल. बैला आनी 2 मेंढऱ्यां बरोबर त्यो म्हाका भेटय. तांची सुदी नेसोण आनी माकणी. आरोणाक आनी ताच्या पुतांक म्हज्या बिराड तोंबुशी हाड आनी थंय रिती प्रमाणे तांकां नाणय. मागीर आरोणाक यादनिकाची वस्त्रां न्हेसोय, एफोदाची कोबाय, एफोद, होड्ड्याची पाती आनी ताच्या कोमराक एफोदाचो पट्टो. मागीर ताचे तकलेर मुडासो घाल आनी ताचेर पवित्र संस्कारणेची खुणां घाल. मागीर माकणेचें तेल घेवन तें ताचे तकलेर वतय आनी तातूंत ताका माक. त्या उपरांत ताच्या पुतांक हाड आनी तांकां खोमसां न्हेसय. तांच्या कोमराक पोट्टे बांद आनी माथ्याक तोपयो घाल. ह्या निरंतर हुकुमा वरवीं ते यादनीक जातले. आरोणाक आनी ताच्या पुतांक यादनिकाची माकणी दितलोय. बेठोवण्यो. म्हज्या बिराडाच्या तोंबुशी पाड्याक हाड आनी आरोणाक आनी ताच्या पुतांक ताचे तकलेर हात दवरूंक लाय. थंय सर्वेस्पराच्या बिराडा तोंबूच्या दाराशी त्या पाड्याक कापून जिवेशी मार. त्या उपरांत ताचें इल्लें रोगोत घे आनी तुज्या बोटान तें वेदीच्या शिंगाक लाय. उपरांत सगळें रोगोत वेदीचे तळाक वतय. मागीर पोटांतल्या आंतकोड्यांची चोरप काड. फिगदाचे चोरबेचो बरो कुडको आनी सगळे चोरबे सयत 2 मुतपारयो घेवन हें सगळें वेदीर उलपाय. पूण पाडकुळ्याचें मांस, ताची चामडी आनी ताच्या पोटांतल्या कायणांत ते भाग मैदाना भायर व्हरून तें सगळें पातकांच्या फारीकपणा खातीर उलपाय. त्या उपरांत एका बोकड्याक घे आनी आरोणाक आनी ताच्या पुतांक ताचे तकलेर हात दवरूंक लाय. मागीर ताका कापून जिवेशी मार आनी ताचें रोगोत वेदीचे सोर भोंवती शिवराय. उपरांत ताचे कुडके कोर, आंतकोडी आनी पाटले पांय धू आनी हें सगळें तकले आनी बाकीच्या मांसाच्या कुडक्यां वयर दवर. मागीर आख्खो मेंढरो वेदीचेर हुलपाय. हें उलपायलोलें बलिदान सर्वेस्पराक भेटयल्लें
या उलपायलोल्या जेवणाचे भेटेचो परमोड सर्वेस्पराक आवडटलो. उपरांत दुसरो मेंढरो घे आनी आरोणाक आनी ताच्या पुतांक ताचे तकलेर हात दवरूंक लाय. मागीर ताका कापून जिवेशी मार आनी ताचे इल्लें रोगोत घे आनी आरोणाच्या आनी ताच्या पुतांच्या उजव्या कान पाळ्यांक लाय. तशेंच उजव्या हातांच्या आनी उजव्या पांयांच्या आंकोंड्यांक लाय. उरलोलें सगलें रोगोत वेदीचे सोर भोंवती वतय. वेदीचेर आसा तांतलें इल्लें रोगोत आनी थोडें माकणेचें तेल घे आनी आरोणाचेर आनी ताच्या वस्त्रांचेर तशेंच ताच्या पुतांचेर आनी तांच्या वस्त्रांचेर ताचो शिंवोर मार. तो आनी ताची वस्त्रां तशेंच ताचे पूत आनी तांची वस्त्रां हे परी म्हाका संस्कारलेली जातली. यादनिकांची माकणी. हो माकणेचो मेंढरो आसलोल्यान ताचे चोरबेचे भाग ताची शेंपडी पोटांतल्या आंतकोड्यांची चोरोब फिगदाचे चोरबेचो बरो कुडको चोरबे सयत दोनूय मुतपारयो आनी उजवें जांगोड कातरून काड. तशेंच सर्वेस्परा फुड्यान खोमीर नासलोल्या उंड्याच्या पांटल्यांतलो एक जिनसाचो उंडो घे. एक बेश्टो उंडो तेलान केल्लो, एक बिस्कूट आनी हें सगलें आरोणाच्या आनी ताच्या पुतांच्या हातांनी घाल. उपरांत तांच्या हातांतलें घेवन सर्वेस्परा मुखार भेटोय. तांच्या हातांतलें परत घेवन उलपायलोले बेटे वयर वेदीचेर तांचो होम कोर. ह्या उलपायलोल्या जेवणाचे बेटेचो परमोड सर्वेस्पराक आवडटा. ह्या आरोणाच्या माकणेच्या मेंढऱ्याचो व्हड्ड्याचो भाग घे आनी तो घेवन सर्वेस्परा मुखार भेटोय. आनी हो मेंढऱ्याचो व्हड्ड्याचो भाग आनी उजवें जांगोड सर्वेस्पराक तांची एक खेरीत भेट केल्या उपरांत आरोणाक आनी ताच्या पुतांक मेळपाचो हक्काचो वांटो तो. आनी अशेंच हांव सदां काल थारावन दवरतां की पोरजा शांतीच्यो भेटो करता तेन्ना जनावरांच्या हड्ड्याचो भाग आनी ताचें जांगोड आरोणाक आनी ताच्या पुतांक उरतली. हो वांटो सर्वेस्पराक कुशीन काडून दवरलेलो. आरोण मेल्या उपरांत ताची पवित्र वस्त्रां ताच्या पुतांच्या ताब्यांत करची. तांचे माकणेक तांणी ती वापुरची. आरोणाच्या जाग्यार यादनीक कसो येता तो ताचो पूत म्हज्या बिराड तोंबूत पवित्र स्नानांत म्हजी सेवा करूंक येता तेन्ना ताणें ती वस्त्रां 7 दीस पुर्यान घालची. पवित्र जेवण. आरोणाचे आनी ताच्या पुतांचे माकणेक वापुरलेलो मेंढरो घेवचो आनी ताचें मांस एका पवित्र जाग्यार रांदचें. पांटल्यांत उरल्यात त्या उंड्या बरोबर म्हज्या बिराड तोंबूच्या दारार ताणीन त्या मेंढऱ्याचें मांस खावचें. माकणेचे आनी संस्कारणेचे रितींत फारीकपणा खातीर भेटयलां तें ताणीन खावचें. तांचे भायर आनीक कोणाच्यान तें
खाव नजो, कित्याक ते पवित्र माकणेच्या बलिदानाचे मांस वो उंडे दुसरे सकाळीक उरल्यार ते सगळें उलपावचें, ते आनीक खावचें न्हय, कित्याक ते पवित्र. आरोणाक आनी ताच्या पुतांक हांवें सगळें फरमायलां ते परी तूं करतलोय माकणेची रीत पाळूंक तुका 7 दीस लागतले. होम केल्ले वेदीची संस्कारणी. दिसाच्या दिसा पातकांच्या फारीकपणाक एक पाडकुलो भेटोवंक जाय. वेदी नितळ करचे खातीर पातकांच्या फारीकपणाक एक भेट कर. मागीर ती पवित्र करचे खातीर पवित्र तेलान तिका माक. 7 दीस पर्यंत वेदी खातीर फारीकपणाची भेट कर आनी उपरांत तिची संस्कारणी कर. मागीर ती वेदी भोव पवित्र जातली आनी कितेंच ते वेदीक तेंगता तें पवित्र जातली. दिसपट्टो होम. सदांकाल दिसाच्या दिसा एका वर्साचे 2 मेंढरे वेदीचेर भेटोय. तांतलो एक सकाळी भेटोय आनी दुसरो सांजे. पयल्या मेंढऱ्या सांगाता 2 रात बऱ्यांतल्या गंवाच्या पिठांत 1 शेर पूर्ण जैतुनाचें तेल मिसळ कर. 1 शेर सोरो ते भेटेंत वतोय. दुसरो मेंढरो सांजे भेटोय आनी तितलेंच पीठ जैतुनाचें तेल आनी सोरो. ही सर्वेस्पराक एक उज्याची भेट जावन आसतली आनी तिचो परमोळ म्हाका मानतलो. नियमीतपणी म्हज्या बिराड तंबूच्या दारा मुखार ही भेट करूंक सगळ्या तुमच्या फुडल्या पिळगांक जाय. ह्या जाग्यार हांव म्हजे पोरजेक भेट दितलों आनी तुमचे कडेन उलयतलों. उपरांत म्हजे मोहिमेंत पवित्र केल्ल्या जाग्यार हांव इस्रायल पोरजेक भेटयतलों. तोंबू आनी वेदी हांव पवित्र करतलों आनी आरोणाक आनी ताच्या पुतांक संस्कारून यादनीक कशे म्हजे सेवेक लायतलों. हांव इस्रायल पोरजे मदें जियेतलों आनी तिचो देव जातलों आनी हांव सर्वेस्पर तांचो देव म्हूण ती वळखतलीं. तांच्या सांगाता जिवचे खातीर हांवें तांकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडल्यांत. हांव तो सर्वेस्पर तांचो देव. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.